रस्त्यावेली फोंडकुला भरपा खातीर कितें उपाय येवजण केल्यात दियात 2 दिसां भितर अहवाल। उच्च न्यायालयान गोंय सरकाराक दिलो आदेश। आम आदमी पार्टीच्या फुडाऱ्यान दाखल केल्ली याचिका। थळाव्या आमदाराक बरोबर घेवन गावात येवपी ट्रक आडायले साळगांवकारांनी। आमचे ट्रक आडायशात जाल्यार सिवरेज घेवन येवपी बार्देशचे 90 ट्रक आडायतलो, बाबुशान दिली शिटकावणी। झोपडपट्ट्यांचे करतले आधुनिक कॉलनीत रूपांतर। गजबजिल्ल्या शारा कुशीच्या उपशारांनी जातल्यो नव्यो हाऊसिंग बोर्ड कॉलनी। सुभाष शिरोडकरान हाऊसिंग बोर्डाचे अध्यक्षपद स्वीकारतकच केली घोषणा। शिंदळकी गोंयांत जाल्या सेक्स इंडस्ट्री। घरवाली सावन ते पुलिसां मेरेन सगळे वावुरतात हातान हात घालून, म्हणटा नामनेचो साहित्यीक दामोदर मावजो। येवकार, हांव उर्वशी नायक। आता पळोवया खबरो विस्तारान। गोंयच्या रस्त्यावेली फोंडकुला पुरोवपा खातीर कितें पावलां उखल्ल्यात ताचो कृती आराखडो 2 दिसां भितर सादर करात। उच्च न्यायालयान सोमाराक गोंय सरकाराक आदेश दिला। महाराष्ट्रात रस्त्यावेल्या फोंडकुलाक लागून अशेच तरेन याचिका दाखल केल्ली। ती याचिका दाखल करपी ॲडव्होकेट जमशेद मिस्त्रीनच गोंयचे वतीने याचिका दाखल केल्ली। ह्या प्रकरणात आम आदमी पार्टीचो सरचिटणीस प्रदीप पाडगांवकरान याचिका दाखल केल्या। तो म्हणटा उच्च न्यायालयाच्या खंडपीठान दुसरे एके जनहित याचिकेचेर पोरू अशीच सुनावणी दिल्ली। सामान्य मनशाच्या हिताकडेन सरकारान आडनदर केल्ल्यान आमी ही याचिका दाखल केली अशें आम आदमी पार्टीचे म्हणणे। Petition was heard. We've submitted the order in a similar petition for the state of Maharashtra. The court has taken both the interim and the final order copy on record, and the state, the government, has been asked to file a detailed submission, including important timelines within which they intend to ensure that the potholes are properly filled and other reliefs. हांवें जे PIL फायल केल्ले रिगार्डिंग पॉटहोल्स ताजेर आयज कोर्टान परते हियरिंग जालें। फाटले फावट गव्हर्मेंटान कोर्टाक एश्युरन्स दिल्लें की ते एक एफिडेविट फायल करतले आनी तातूंत जे फुडें तांचो कार्यक्रम आसा कशे बाबा ते रस्ते सारके करतले तेजे चार्ट एक दितले म्हणून। पूण आज परतो तेंच्यांनी टायम मागून घेतला आनी कोर्टान तांकां 2 दीस दिल्या आनी बुधवारा हे भितर मांडचे म्हणला कोर्टा मुखार आनी बुधवारा हेजेर हियरिंग जातले। आमच्या एडवोकेटान तेन्नाच एक बॉम्बे महाराष्ट्रा स्टेटीची जी रस्त्याचे प्रॉब्लेम असले अशेच तरेचे ताजेर एक जो कोर्टाचो निर्णय जाला तो थंय मुखार मांडलो आनी कोर्टान तो मानून घेवन रिकॉर्डान घाला। सो आमच्या हिसपान जे सद्याचे लिगल फॉर्मेलिटी कितें चलता त्यो बरे दिशेन चलता आनी आम आदमीक न्याय मेळटलो अशें आमकां दिसता। पणजेच्यान आमचो व्हिडिओ पत्रकार यशवंत परब। कोयराच्या प्रस्नावेल्यान राजकारण नाका। घनकोयर व्यवस्थापन मंत्री मायकल लोबोन साळगांव कोयर प्रकल्पाक विरोध करप्यांक सांगला। 27 पंचायतींक ह्या प्रकल्पान कोयर उडोवपाची परवानगी दितले, पूण ताचे भायर आनीक खंयचेच पंचायतीक कोयर उडोवंक दिवचे नात। पंचायतींनी आपलो कोयर हांगा हाडटना ट्रक व्यवस्थित धापून हाडचे असो उलोय ताणें मारला। साळगांवच्या कोयर प्रकल्पाचो विस्तार करपाक तशेंच प्लास्टिकाच्या पुनर्वापराची प्रक्रियेक थळाव्यांचो विरोध आसा। आयतारा थळावो आमदार जयेश साळगांवकाराक बरोबर घेवन गांवांत येवपी ट्रक थळाव्यांनी आडायले। ह्या ट्रकांतल्यान कोयर आनी घाण उदक रस्त्यार गळटाले। सोमारा मायकल लोबोन 27 सरपंचा बरोबर बसका घेतली। चड कोयर येवंक लागिल्ल्यान प्लांटाचो विस्तार करचो पडटा अशें ताणें सांगलें। सद्याक डिफ्यूज द सिट्युएशन। सालिगांवचे लोक जे काल येयल्ले कोणी बॉर्न केल्ले तेका पॉलिटिकल कलर दिवया नाका। ते कोण तितूंतले मागीर 2 जाण उठोवंक लागले म्हणले ओन्ली फ्रॉम सालिगांव एंड कलंगूट विलेज म्हटल्यार तेणी कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हणूंक ना। हांव आनीक भियेलो। सगळ्याक खंय प्लांट येवपाक जाय थिंगा येवपाकूच जाय। लोकांनी आज चिंतचें पडटलें, नॉट इन माय बॅकयार्ड एटिट्यूड बंद करचो पडटलो। जर तुमकां गोंय स्वच्छ जाय, क्लीन जाय, पंचायतींनी आपले लिचड टँक, collection drum, still you complete your lichard tank, cover the garbage truck. Whoever doesn't have a garbage truck, buy a garbage truck with proper covering. When you leave your panchayat area and come here, see that nobody knows that it is a
समथिंग विल स्मेल, बट जस्ट कवर इट प्रॉपरली विथ गल्लीचे टँकीचे तुम्ही ऑर्डर दिया. कोणाक ड्रम्स घेवपाक जाय तुम्ही डायरेक्ट चॅक दिया हिंगासर आनी ड्रम्स व्हरा हिंगासरले. भायली घेवपाक जाय तुमकां ती घेया. 10 ड्रमां हाडपाक व्हडले हे प्रॉब्लम ना. टू सिम्प्लिफाय दीस ऑल दीस प्रोसिजर्स ऑफ बायिंग अ ट्रक रायट फ्रॉम पंचायत लेवल टू डायरेक्टर अप टू मिनिस्टर वो सिम्प्लिफाय करूया. सीएमा कडेन मिटींग घेवया. वी आर नॉट गोइंग टू इन्क्रीज द नंबर ऑफ पंचायत. 27 पंचायत मीन्स 27 पंचायत ओनली विल ब्रिंग वेस्ट. आधी जो वेस्ट येतालो आमकां 90 टन्स सुमार येतालो, 100 टन्स येतालो, तो आयज इन्क्रीज जावन 140 टन्स हा ऑफ सिजनाक तो इन्क्रीज जावन 200 टन्साचेर वयता. सो आमचो प्लांट जो आहा 100 टन कॅपॅसिटी इज गोइंग टू इन्क्रीज टू 250 टन्स. वी हॅव गॉट ऑल द क्लिअरन्सीस टू इन्क्रीज द कॅपॅसिटी, नॉट फॉर एडिंग द नंबर ऑफ पंचायत. प्लास्टीक इन्सिनरेटर भोव गरजेचो अशें मायकल म्हणटा. हो इन्सिनरेटर गोंयांत हाडटले, पूण तो साळगांव प्लांटा खातीर न्हय अशेंय तो म्हणटा. पळयात. आदले कपडे, कोणाचे मोचे, कोणाची चेपी आनी कितें सगळे भाशेचो वेस्ट, प्लास्टीक वेस्ट, कार्डबोर्ड वेस्ट, जे लोक हाडटा नई टीव्ही हाडटा कार्डबोर्ड काडून भायर उडयता, तो सगळो वेस्ट खंय तरी ट्रीट जावपाक जाय. आयज आमी 22,000 मोडून तो कर्नाटकाक धाडटा 1 ट्रक. बट असलो इन्सिनरेटर गोंया एक येतलोच, खूंय येतलो तो आमी सांगिना आतां. आनी सालिगांवकारांनी तरी इतले मनाक दवरचे न्हू की हिंगा येता म्हणून. हो जो फॅसिलिटी आहा जी आमी वाडयता, ही कॅपॅसिटी इज ओन्ली फॉर दीस 27 पंचायत. पणजे आनी साळगांवच्यान येवपी चडशे ट्रक साळगांवचो आमदार जयेश साळगांवकार आनी थळाव्यांनी आडयले उपरांत साळगांवच्यान येवपी सिवरेजीचे टँकर सांतिनेज हाडपाक दिवचे नात अशी शिटकावणी पणजेचो आमदार बाबूश मोन्सेरातान दिली. हे पळयात. He should understand one thing, that there are 90 trucks of sewage coming to Talegaon. So it should not be for tit for tat. And other the silt, now whatever they are talking about garbage treatment plant which they are running, there's even the silt of that garbage treatment plant is coming to Talegaon. So let us not make us reach to such an extent that that it should be a confrontation between us. We are getting your waste almost 90, almost 100 trucks daily which comes here. So if we stop that, you will be in problem. कळंगूटच्यान आमचो खबराकार संदीप कामुलकार आनी पणजेच्यान व्हिडिओ पत्रकार यशवंत परब. मरिना प्रोजेक्टाक झुवारीत हाडपाक थळाव्यांनी खर विरोध केला. कितेंय जालें तरी हो प्रकल्प येवपाक दिवचेच नात अशें तांचें म्हणणें. ह्या विशयाचेर राज्यपाल आनी मुख्यमंत्र्याची भेट घेवन तांणी निवेदनय भेटयलां. 2000 साला सावन मरिना ह्या वाठारात येवपाची धमकी दीत आसा आनी फाटल्या 18 वर्सां सावन लोक ताका विरोध करत आयल्यात. आतां एके कंपनी बरोबर लीज सायन जाल्या उपरांत जनसुनावणी जावपाची आसा, जाल्यार थळावे लोक खर विरोधाचे तयारीत आसात. आणि मेन डिमांड बेसिकली आसा आमचो की ते हियरिंग घेवचें न्ही म्हणून, वीच वी हॅव बीन एक्सप्लेनिंग ऑल द टायम. कित्याक कोस्टल झोन मॅनेजमेंट प्लॅन फायनल जायनासतना हें हियरिंग घेतलां, सो दॅट गव्हर्मेंट कॅन ओवरलॅप coastal zone management plan. So this is sabotaging the coastal zone management plan and pushing some private company, I would say rather private company, Kargwal and Ahoy, to go on their projects. याच्या 239 बस सिंपल जो गोंयकार सोंपतलो म्हणटा आमी, ॲट एन एवरेज आमी एक 15 जर स्टाफ कामगार ह्या एक बस म्हणजे एका बोटी फाटल्यान एका यॉर्डा फाटल्यान असले. सो बिकॉज दे आर सेईंग मेंटेनन्स, रिपेर, रिफ्युअलिंग, सिवेज एवरीथिंग धरले जाल्यार एक 15 कामगार धरले जाल्यार जवळ जवळ 3,500 लोक जातात. 3,500 रिक्रुटमेंट ऑर एम्प्लॉयमेंट. आनी हे प्रॉमीस करता आमकां 300 मेळटले म्हणून. आज जेन्ना हयात हॉटेल बांबोळे आयला तेन्ना बांबोळे आमकां गोंयकारांक जॉब मेळटले, बांबोळेचे जॉब मेळटले, कुडकाकारांक जॉब मेळटले. आज मिस्ट्री जावन आसा कितले भुरगे त्या हॉटेलान कामाक आसा. लोकलांक कांयच फायदो ना. गोवा युनिवर्सिटी इट इज अ मिस्ट्री, कितले गोंयकार, कितले आमचे सातांद्रेतले लोक कामाक आसा. गोवा मेडिकल कॉलेज अगेन इट इज अ मिस्ट्री. जेन्ना प्रोजेक्ट येदे व्हडले येता आनी जेन्ना अफेक्ट जाता तेन्ना सांगता तुमकां जॉब मेळटले, तुमकां हे मेळटले, तुमकां तें मेळटलें, सामकें स्वप्नान रंगयतात. आनी जेन्ना हे प्रोजेक्ट ऑपरेशनल जाता तेन्ना सातांद्रेचो लोक शेणला. 500-600 लोक 900 गांवांत लोक आसा. हांगा जर 3,000-3,500 फक्त स्टाफ जाले, टुरिस्ट सोडा, टुरिजम सोडा, मुवमेंट सोडा,
जाल्यार तांकां रावपाचो हो तो इन्फ्रास्ट्रक्चरल आमची कॅपेसिटी ना टू बेर दॅट. सो हांगा गोंयकारूय डिस्प्लेस जावपाचो आसा. एनवायरमेंट गेलेच खड्ड्यान. मांडवी नदी तशेंच ज्वारी नदी हेचे कडेन आमकां गोंयकारांक खूब फिलिंग्स आसा आनी त्यो दोनूय आमच्यो जिवनदायिनी. सगळें तुमी आयकलां टॅक्निकल बाजू आनी बाकीच्यो बाजू. ती दोगांय नदींतले मांडवीन आमच्या 4 बोटी येयल्यो कसिनोच्यो. आख्खे सगळे मांडवी म्हणटा ती नश्ट जाली. अरिश्ट येयलां आमचें. तशेंच आतां जी आमची ज्वारी आसा हें ब्रिडींग ग्रावंड नुस्त्याक आनी बाकीचें जे आक्वा लायफ आसा ताका हेचेरूय व्हडलें अरिश्ट येयलां तें येयलांच. गोंयकार अगेन्स्ट मरिना संघटनेचो निमंत्रक सुरेश पालकरान मरिना प्रकल्प हाडपा खातीर केल्ले तंत्रीक प्रक्रियेचेर टिका केली. As per this list, there was one condition that study affecting the marine should be done by the NIO, which has not been done. हांगासरूनच दिसता. आनी कित्याक करूना की अशें कित्याक करूना की खऱ्यांनीच ते घडयेक इन फेवर आमचे दितले आसले टू प्रोटेक्ट दीस मरायन लायफ. ताका लागून इन्स्टीड ऑफ कंडिशन आसतना पासून ते लिस्ट दिडान तांच्यांनी चेन्नयची एक एजन्सी इन्स्टिट्यूट अपॉयंट केला. हाका लागून आमी म्हटलें आतां ब्रिडींग ग्रावंड म्हणून ही आसा ती ब्रिडींग ग्रावंड फॉर फीश म्हणून. दीस इज प्रोटेक्टेड अंडर वायल्ड लायफ इन्स्टिट्यूट ऑफ इंडिया. सो देर इज नो रिसर्च ऑर स्टडी डन बाय दॅट इन्स्टिट्यूट फ्रॉम चेन्नई. Therefore, it is clearly it is, I will say that report has been prepared, it's a farce and it is invalid and it is totally bogus and just to favor that Kargawal company. पणजेच्यान आमचो व्हिडिओ पत्रकार अमर चावरिया. घेऊया एक लहानसो व्यावसायिक विराम. विरामा उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. झोपडपट्ट्यांचे रुपांतर हाऊसिंग अपार्टमेंटात करून गोवा हाऊसिंग बोर्ड मुखेल शारा कुशीच्या उपशार वाठारांनी नव्यो मिडल क्लास कॉलनी उबारपाक सोदता. हाऊसिंग बोर्डाचे अध्यक्षपद स्वीकारले उपरांत शिरोडेचो आमदार सुभाष शिरोडकरान सोमार दीस सांगले. बरे तरेची घरां साधन सुविधांनी सज्ज अशी कॉलनी आणि गरज जाल्यार स्कुलांय उबारून दिवपाक प्राधान्य दितले अशें शिरोडकरान सांगलां. जे प्रकल्प पुराय जाल्यात ते वेगळीच लोकांची सुवादीन करतले अशें तांणी सांगलें. आयज मेरेन गोवा हाऊसिंग बोर्डान 5671 प्लॉट आणि 306 दुकानां दिल्यांत. आमचे काही अश्यो झोपडपट्टी एरिया आसात. दोज एरिया ऑल्सो वी वील हॅव टू टॅकल. ते सुद्दां आमी पळोवचें पडटलें की कशे पद्दतीन थंय बरे अपार्टमेंट्स घेवन त्याय लोकांक थंय स्थापीत करपाचे आनी इन एडिशन नवीन लोकूय थंय घेवपाचे. हाऊसिंग बोर्डांत वीच इज द मोस्ट आयडियल प्रोजेक्ट आमचो आसा. म्हणजे थंय गेले नंतर मन सुखावपाक जाय, पळोवपाचो दिसपाक जाय. रस्ते उदक लायट हे तातूंत बरोबर ताजी सुविधा आसूंक जाय. उगीच घरां बांदली बिल्डींग बांदली म्हणून जायना. ह्यो सुविधा म्हत्वाच्यो आसतात. ह्यो सुविधा पळोवपाक जाय. प्लस मागीर मार्केटींग सुविधा स्कुलाची मोठी कॉम्प्लेक्स आसलो जर जाय जाल्यार स्कुलाची सुविधा हे म्हणजे कशें आसता A to Z ते हातूंत आसपाक जाय. परवरीच्यान आमचो व्हिडिओ पत्रकार इर्शाद शेख. लायफगार्ड संपार गेल्ल्याचो सोमारात चौथो दीस. तांकां तांचो पगार मेळना तशेंच गरजेच्यो सुविधाय दिनात अशें तांचें म्हणणें. दृश्टी कडल्यान कंत्राट फाटीं घेवचे वा दुसरे कंपनीक तरी दिवचे ना जाल्यार सामुहीक राजिनामो दितले अशी शिटकावणी तांणी दिल्या. दृष्टीचे लायफगार्ड फाटले 4 दीस सावन संपार गेल्यात. तातूंतल्या दोगांक बागा दर्यादेगेर बुडून मरण आयलां. सरकारा कडल्यान कितें तरी थाकाय मेळटली अशी आस्त संपार गेल्ले हे गार्ड दवरून आसात. पूण मिडियाक मेळिल्ले म्हायती प्रमाण मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत सांगता ह्या विशया वयल्यान एक्काय लायफ गार्डान ताची भेट घेतली ना. आनी हे कॉन्टॅक्टय नाका आमकां. हे कॉन्टॅक्ट बंदूच करपाचे आनी सगळे. आनी जर सर हे जायना जाल्यार आमी सगळे आमचे लायफगार्ड सगळे आमी रिजन दितलो. आमचेर अन्याय करना जाल्यार हे 2 इन्सिडंट जावंक शकनासले. ते बुडूं आसले पूण आमी तांकां वाटयताले जिवन दिता आसले. पण आमी नासल्या कारणान ते 2 जाण भुरगे मेले. अशें जावचें न्ही. गव्हर्मेंटान बी आमचेर मातशें कितें हें करचें लक्ष दिवचें आनी आमकां कितें तरी बरी सवलत दिवची. तेंच्या सरकाराच्या मिस्टेकी खातीर आमी सरकाराची मिस्टेक म्हणना ह्या दृश्टीच्या मिस्टेकी खातीर कोणी खंय तरी बुडपाक जायना. तेंची खंय तरी आमी बैठक घेतली आमी मेळा त्या खातीर आमी डिसायड करतले. बट समज सरकार हेजेर कांयच आयकना न्ही जाल्यार खंयच्या तळाक मळार वचपाक रेडी तेंचे बरोबर आमी रेडी आसा की हो इशू खंय तरी गोंयकाराच्या
मानाचो. कित्याक काय म्हणल्यार ट्युरिस्ट गोंयान येता फॉर ट्युरिजम आनी ट्युरिस्ट हांगा येवन समज बुडत रावले जाल्यार गोंयचें ट्युरिजम खंय तरी सकयल पडटलें आनी गोंयचें ट्युरिजमाचें नांव खंय तरी पाड जातलें. हें आमकां नाका. तशेंच 600 लोकांची फॅमिली रस्त्यार येतली आनी तेंच्या घरान दारान खावपाक पिवपाक कांय आसपाना. तेणी तेंचो दिसवडो काडपाक खंयच्यान लोन घेतला, कोणी लग्न जावपाक लोन घेतला, अजून ते लग्न जावपाचें लोन सुद्दां फारीक जावना. आनी आमी नाका आसले कडेन करोडांनी करोड मोडटात आनी जे लायफ साल्वार करपाक मरतात तांकां आमी मारून उडयतात इनडायरेक्टली. 100 मायज कोटी एवरी इयर वता दृश्टी खातीर किंवा तेजे खातीर. ते पयशे खंय वता, दृश्टी कडल्यान खंय येता हें केन्ना जाता जेन्ना दृश्टी खूब कडेन लायफ गार्ड सप्लाय करता पळय तो बिजनस तेजो, तेंचें हें लायवलीहूड आनी आमच्या खातीर तें गोंयचें नांव. गोवमेंटान दृश्टी कडेन झगडपाक हेंचे ऑन बिहाफ गव्हर्मेंट अजून तोंड उगडे करना. प्रेझंट गव्हर्मेंट ऑपोजिशन एवरी वन आर जस्ट युजींग दीस अनएम्प्लॉयमेंट टूल टू फूल पीपल. आनी तेन्ना बाबू आजगांवकरान ताका सांगलेलें की दृश्टीचो कॉन्ट्रॅक्ट हो काबार जालो 30 जून जातकच. पूण तेजे नंतर दृश्टी सांगता की बीच सेक्युरिटी आसा हो आमीच करतात आनी कितले लायफ आमी सेव करतात. जवळ जवळ 141 कोटी रुपया बीच सेफ्टी खातीर सरकारान खर्च केल्ले आसा आनी बीच सेफ्टीची खंयचीच यंत्रणा ही आमच्या गोंयच्या बिचांचेर खंयच दिश्टी पडना. त्याच बरोबर जो बाबू आजगांवकर ह्या एज अ मिनिस्टर आसा तेगेलें काम कितें आसा तेकाच खबर नासता. तेगेलें काम फक्त थंय कितलें कमिशन मेळटलें हेजे शिवाय तेका आनी कांय लागना. बीच सेफ्टीचें तेका खबर ना, बीच क्लिनिंगाचें तेका कांयच खबर ना. सो सगळी अंधाधुंदीचो वेपार आसा. म्हाका दिसता हो जितले दीस कंटिन्युअस उरतलो तितले दीस आमची ट्युरिजम सेक्टर हो काबार जायत वयतलो. तेका ताबडतोब काडून उडोवपाची गरज आसा. मुख्यमंत्र्यान धाडस दाखोवपा जाय. ह्या हेजेर एक म्हणजे स्पश्टीकरण दिवपा जाय. बाबू आजगांवकराचेर एक्शन जावपा जाय. ते दृश्टी ते सांगतात आमचो कॉन्ट्रॅक्ट अजुनूय चालू आसा तेजेर आमकां सरकारान क्लॅरिफिकेशन दिवन हो इशूय क्लॅरिफाय करपाक जाय. म्हापशेच्यान आमचो खबराकार संदीप कामोलकार. जगपा खातीर कितेंय करूं येता हय. बेकायदेशीर कामां लेगीत बेकायदेशीरपणान रेंव काडपाच्या थळाव्यांच्या वेव्हारांक वळवयचो एक लोकप्रतिनिधी मदत करता. सोमार दीस खण विभागान धाड घालून वळवय न्हंयतल्यान बेकायदेशीरपणान रेंव काडपी ट्रक आनी रेंव जप्त केली. गोवा 365 कडेन उलयतना वळवयचो सरपंच दिगंबर तारीन सांगलें की रेंव काडप्यांचेर धाडी घालचे बदला रेंव काडप सरकारान कायदेशीर करपाक जाय. रेंव काडप हो थळाव्यांचो पारंपारीक वेवसाय. सरकारान मोसमी वेवसाय म्हूण ताका मान्यताय दिवपाक जाय. नाजाल्यार सरकारान तांकां नोकऱ्यो तरी दिवच्यो. सरकारा कडेन नोकरी ना दिवपाक आनी नोकरी सरकार न दिल्ल्या कारणान ते पयलीं पासून तेंचो पारंपारीक जो आमचो रेतीचो वेवसाय वळवयकार हे आमी कोस्टल बेल्टाचे सगळे लोक आनी पयलीं पासून ते रेल्वेचेरूच जगता आनी ते पोट ते रेल्वेचेरूच चलता. तेन्ना सरकारान जे कितें निर्बंध घातल्या रेल्वेचे बंद करपाचे ते आतां ऑक्टोबर आतां जालो सोंपत येयलो तरी अजून पासून तेंच्यानी तांकां परमिशन दिवपाचो आनी तेंचे लायसन दिवपाचें अजून करून आनी येयल्ले दिसा परते परते कोर्ट मॅटर आसा म्हणटा न्ही. कोर्ट मॅटर आसले सुद्दां जाल्यार पारंपारीक आमचे पळय कोर्टान सुद्दां असले जाल्यार 2-3-4 महिने ताका बॅन आहा तितलो बॅन आसतात न्हू. आतां जालो न्हू ते सरकारान तो बेगीन तो बॅन काडपाक जाय. सेक्स तो वेवसाय बंद आयलो तो ताका परमिशन आतां पळय सरकारान सगळे शेक्सान परमिशन दिलां. आतां शेकां आसा पळय सगळ्यांक आतां वेल्यान ती सामकी कोस्टल हेजेर आसता न्हय हेजेर आमच्या बिचार हे आमचे पारंपारीक पयलीं पासून हे भुरगे पोट भरता तेजेर तांकां परत परत त्रास करना. नोकरी तरी सरकारान दिवची तांकां. मागीर म्हाजे कळकळीचे सरकारा कडेन विनंती आसा. कोर्टान कितें करचें सरकारान कोर्टान दिल्लें आहा तांकां की कोर्टान रेंव वाडोवना कशें आसा परमिशन दिवचें म्हूण दिल्लें आसा. सरकार कित्याक चाल ढकल करता तें म्हाका खबर ना. फोंडेच्यान आमचो खबराकार कृष्णा नायक. घेवया आनीक एक वेवसायीक विराम. विरामा उपरांत येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. शिंदळकी ही इंडस्ट्री जाल्या. घरवाली, भडवे, गुंड, पुलीस आनी गिरायक हे ते इंडस्ट्रीक जोडपी घटक. चली वा बायल मनीस एकदा हातून घुसपली काय तांची सुटका आसना. ती भड्डत उरतात. पूण ह्या दुष्टचक्रांतल्यान अर्ज हे संस्थेन जायत्या जाणांची सुटका केल्या. समाज म्हण आमी ह्या प्रस्नाचेर आत्मचिंतन करपाक जाय. ज्येष्ठ साहित्यीक दामोदर मावजान म्हटलें
बायणाची झोपडपट्टी मोडून उडयल्या उपरांत घराभायरी जाल्ले चलयेंचे बायलांचे आत्मकथन आशिल्ल्या ब्युटिफूल वुमन ह्या पुस्तकाचेर साहित्य मंथना अंतर्गत चर्चा दवरिल्ली. त्या वेळार तो उलयतालो. वाळपयच्या सरकारी विद्यालयात जाल्ले कार्यावळीत लेखक नमन धावस्कार, अन्यायरहित जिंदगीचो संचालक अरुण पांडे, अर्जची मनसल्लागार जुलियाना लोहार, मानसोपचार तज्ञ डॉक्टर रुपेश पाटकर, अशोक नेने आणि कृपाली नायकान विचार मांडले. सलील चतुर्वेदीन इंग्लिशेत शब्दांकन केल्ल्या ब्युटिफूल वुमनचो नमन धावस्करान मराठीत अणकार केला. ऑलरेडी प्रॉस्टिट्यूशन इज बिकमिंग इन इंडस्ट्री आणि ह्या इंडस्ट्रीत ताजो लाव घेवपी थोडे घटक नात, कितलेशे घटक आसात. पयलीं म्हळ्यार घरवाली जी बशिल्ले कडेन तांचे पयशे खाता, मागीर आयले बडवे जे दलाली खातात, मागीर आयले गुंड जे तांकां राखण दिवपा खातीर पयशे खातात, मागीर आयले पुलीस जे हप्तो घेवन तांकां राखण दितात. गिरायक आपले मजे घेवन वतो, पूण सगळ्यांत चड जर बड्डेता जाल्यार ती बायल ती आसतली. तिची इच्छा आसूं नासूं. केन्ना केन्ना लोकांक दिसता की पुलीस जेन्ना पत्रकार तांकां मेळटा ते तूं स्वेच्छेन आयल्या हांव स्वेच्छेन आयल्या त्या म्हणचेच पडटा, नाजाल्यार मार खावचें पडटा, नाजाल्यार परिणाम भोगचे पडटात. हे तुमकां म्हज्या उतरांनी किंवा रुपेशान किंवा अरुण कुमारान जे सांगलां त्या उतरांनी चड समजुचें ना, पुस्तक वाचा. हो विशय खूबच संवेदनशील. कार्यावळीत वांटेकार जाल्ल्यांक उलोवप्यांनी वेगळ्याच जगात व्हरून सोडले. नमन धावस्करान पुस्तक बरयतना आयिल्ल्यो अनुभूती सांगल्यो. ते पुस्तक वाचल्यानंतर तुम्हाला आपण असं काहीतरी करू शकतो किंवा आपल्याला करायची गरज आहे. आत्ता तशी सामाजिक परिस्थिती तशी आहे की आपण हे सगळं काम केलं पाहिजे अशी तुम्हाला आतून कुठून तरी एक ऊर्जा तयार होते आणि अशी एक इच्छा जागृत होते तुमच्या मनात. आणि हे असं झालं आणि तुम्ही 100% नाही पण निदान आपल्या शेजारी उभ्या असलेल्या बाईशी किंवा कुठेही दिसणाऱ्या बाईशी जरी सौजन्याने वागलात तरीही मला वाटतं की ह्या पुस्तकाचं सार्थक झालं. अर्जच्या कामाची व्हडवीक सांगतना प्रसाद सावयकाराची उतराच ओली झाली. शेवटचा जो भाग आहे, शेवटचं जे प्रकरण आहे ते जास्त महत्त्वाचं आहे. तर मग त्याच्यानंतर मी पुन्हा एका दिवसात बसून राहिलेली 3 प्रकरणं वाचून काढली. तर अजून काही डिटेल सांगण्याआधी मैं एक बात कहना चाहूँगा कि किसी जब हम लोग पूछते हैं कि भगवान किधर है, गोवा 365 ब्युरो पणजी. आणि आता पळोवया न्यूज राऊंडअप. उत्तर गोंय जिल्लो परिशदेन सोमारा उत्तर गोंय जिल्लोधिकारी आर मेनकाच्या फुडारपणाखाला रस्तो सुरक्षेची तपासणी केली. 31 ऑक्टोबरा मेरेन अहवाल सादर करपाचो आदेश सुप्रीम कोर्टाची उपसमितीन दिले उपरांत ही पळवणी केली. सुकूर, पेन्न द फ्रांस, पिळर्ण, साल्वादोर द मुंद, गिरी आणि बसदोणे पंचायतीच्या सचिवांनी ह्या वेळार हजर रावप गरजेचे आशिल्लें, पूण कोणूच हजर रावलो ना. Now this is a very new thing. Everybody is not used to it. There is a Montogiri school here. Children have to be aware of it, PTA. So one of the things was to call all the panchayat secretaries today. Unfortunately, none of the panchayat secretaries have been present today. The reason the panchayat secretaries were called by collector was in every panchayat now it is compulsory to have a road safety and traffic management committee. सोमारा कोलव्या फार्म द मिनीस जिजस मनयले. फार्माच्या मिसाक श्रद्धावान व्हडा संख्येन हजर राविल्ले. 9 दिसांच्या नोवेना उपरांत फेस्त मनयतले. दक्षिण गोंयांतले हे फामाद फेस्त. आयतारा फातोड्डेचो आमदार विजय सरदेसायान वी फॉर फातोड्डाच्या खेळामळाच्या एस्ट्रो टर्फाचें उक्तावण केलें. एस्ट्रो टर्फ सुरक्षीत आशिल्ल्यान खेळाडू खातीर बरें पडटलें अशें विजय म्हणटा. हो जो टर्फ इतलोच येता, हो ग्रावंड भर घालपाकूच 1 कोटी रुपया पडटा. हो 1 कोटी रुपया आमी वी फॉर फातोड्डा ताका बाब गावणेकाराक आमी फारीक करतात. हातून आमी सरकाराचो ग्रांट कांय घेनात. आमचे खबराकार मडगांवच्यान संदीप तुयेकर आणि म्हापशेच्यान संदीप कामुलकार. आयच्यो कोंकणी खबरो हांगाच सोंपतात.
ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv हे वेबसायटीर पळोवपाक मेळटल्यो. त्या भायर आमचो फेसबूक आनी ट्विटर अकाउंट फॉलो करात. मेळुया परत पळोवपाक गोवा 365. देव बरें करूं.